Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. परिवर्तन यात्रेक टोटल उत्स्फूर्त प्रतिसाद आणि आमची परिवर्तन यात्रा इज नॉट लाईक अदर्स टच अँड गो ना. आज हांगा 4 घर केली आयलो एक फोटो घातलो पर हांगा 10 घर केली ना. वी हॅव कवर्ड ईच अँड एव्हरी हाऊस इन ऑल द पंचायत वेअर वी हॅव गॉन. पंचायत डायरेक्टरेट जे आसा पंचायत संचालनालय आसा ताणे कांय दिसा पयले एक घोषणा केली की रिऑर्गनायझेशन अँड रिझर्वेशन्स ऑफ पंचायत वॉर्ड्स ही एक अशी ताणी कांय दिसा पयली घोषणा केला पंचायत डायरेक्टरेटान. तुमकां ह्या सरकाराच्या डायरेक्टरेट ऑफ म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन जे आसा ताणे गेल्ले खेपे म्युनिसिपालिटीच्या रिझर्वेशनाक कितें घोळ घातलो आणि तांकां सुप्रीम कोर्टा पर्यंत कशें वचचें पडलें हें सगळें तुमी सगळे लोकांक गोंयच्या जनतेक परिचीत आहात ताजे बद्दल. आपल्या स्वार्था खातीर पर्पजली काणकोण पालिका क्षेत्रांत सुद्दां कांय वॉर्ड पर्पजली रिझर्व केले. आपल्या पॉलिटिकल राजकीय जे विरोधक आसात तांचो पत्तो कट करपा खातीर हे सर्वश्रुत आसा. दुर्दैवान त्या वेळाचेर काणकोण पालिका क्षेत्रांतलो एकटोय मनीस कोर्टाक गेलो नाल्यार तेन्ना काणकोणाय भितर ही झळ बसत आशिल्ली. ह्या सगळ्या पंचायती भितर जे रिझर्वेशन आसा पळय वॉर्डाचे अशें जालें की थोडे वॉर्ड कंटिन्युअसली रिझर्व म्हळ्यार धारगळ मतदारसंघ जसो जालो पळय तशें थोडे वॉर्ड जाला आमगेले. धारगळ वॉट हॅपन्स द इलेक्शन कमिशन डिसाइड्स दॅट एनी कॉन्स्टिट्युएन्सी वेअर द SC पॉप्युलेशन इज लार्जेस्ट दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी इज रिझर्व. आणि अशी जर जायत जाल्यार आमी पंचायत संचालनालयाकय बी आमी कोर्टाक व्हरतले ह्या खेपेक. तांणी पूर्ण चौकशी करची गेल्ल्या 5-6 निवडणुकां भितर खंयचे वॉर्ड रिझर्व आसात वेदर दीस रिझर्वेशन इज जाय थंय रिझर्वेशन का नावापुरते कोणा तरी राजकीय हितसंबंध जपपा खातीर कोणा आपल्या बगलबच्च्या भितर घालपा खातीर तुम्ही जाणून बुजून करता काय कितें हे पळोवपा जाय. आनी तशी जर कितेंय प्रकार जालो जर जायत जाल्यार तेजे विरुद्ध आमी न्यायालयात वतले. तुमची सध्या युतीची खंय पावला? युतीचे सेंट्रल लेवलाचेर टॉक्स चालू आसात. आमच्या इफ यू गॉन थ्रू द न्यूजपेपर्स की फाटीं आमच्या पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटीची मिटींग जावन तांची मिटींग काँग्रेसीचे जे गोवा निरीक्षक आसात तांचे कडेन जाली आनी ताजे नंतर काँग्रेसीचे मनीस दिल्ली गेले. सो नेक्स्ट स्टेप अजून जावचें आमचे ताजे नंतरचे ते दिल्ली वचून तांचो मॅसेज ऑर ताजे नंतरची बोलणी अजून जावची आसा. काय अशें मॅसेज शेअर जाता की गोवा फॉर्ड युती मागता आनी काँग्रेस खंय तरी काँग्रेस लिडर फाटीं ओडटा म्हणून? पळय अशी सगळे जाण म्हणटाच आमचो पक्षाचो अध्यक्ष आणि राहुल गांधीची भेट जाली अलॉंग विथ द ऑपोजिशन लिडर दिल्ली भितर जाली. हे अशें जाताच पयर गुंडूराव तांचो निरीक्षक गोवा प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकर दिगंबर कामत आनी हे बाकीच्यांची पयर भेट जाली आनी आमच्या पक्षाचो अध्यक्ष आनी आमच्या पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटीचे 3-4 मेंबर हांची पणजी मिटींग जाली. सो हे सगळे उलयता हे बी चालू आसा. मग युती आनी काणकोणची सीट कशें पळयता तुमी? That is ultimately all the decisions as regard to allotment of seats is being done by the party high command. की गोवा गव्हर्नमेंटान मेनू कार्ड दवरलो म्हण गोयचे जे सरकार आहा बीजेपीचे ताणे मेनू कार्ड दवरला. अमको जॉब अमके पैसे जशे हॉटेलां भितर च्या बटाटोडो जिलेबी शिरो एक मेनू कार्ड आसता. 5 रुपया 10 रुपया 15 रुपया 20 रुपया मसाला डोसा अशें हेगेले मेनू कार्ड आसा. टिचरा जॉबा येतले पुलिसे जॉबा येतले आनी हे सगळे सर्वश्रुत आसा. मुख्यमंत्री मागीर कितेंय म्हणून दी कोणाकडेन पयशे मागल्यार आपल्या बरें या म्हण. आतां मनशारान सांगलें बरें ताका कोणाकडेन पयशे मागला ते आतां कित्याक तेगे तोंड बंद आसा. म्हाका उलट हांव हेजे फुडें वचून हातूंत भितर मुख्यमंत्री बी भेटून आसा का म्हण आनी पक्षाच्या अध्यक्षान सांगला का म्हण हे पयशे एकठांय करपा तांकां इलेक्शन फंड एकठांय करपा खातीर इट मे बी डायरेक्टिव्ह ऑफ द पार्टी प्रेसिडेंट एंड पार्टी चीफ मिनिस्टर दॅट पक्षा खातीर तूं फंड गोळा कर म्हण ह्या निमतान. सो हें जें सगळें जालां इट मे नॉट बी हँडीवर्क ऑफ दीपक पावसकर अलोन PWD मिनिस्टर. हे बरोबर जॉयंटली तांचे संगनमतान केल्ली कारवाई आसतली बिकॉज ताका आतां इलेक्शना खातीर फंड जाय आनी ज्या प्रमाणे बाबूश मोन्सेरात म्हणटा हांव म्हणना 60-70 कोटी जाल्यार दिस इज डेफिनेटली इलेक्शना खातीर पयशे एकठांय करपाचें नाटक आनी तातूंत भितर हे सगळे आळीमेळी गुपचिडी सगळे जाण हातूंत भितर सहभागी आसात. जे बाबूश मोन्सेराताचे जे स्टेटमेंट आहा पळय ते जर पळयलें जर जायत जाल्यार हे सगळे सर्वश्रुत जाता. एकच तातूंत भितर शोकांतिका की 1980 भितर एक सादें मार्क्स स्कॅन्डल जाता आनी संपूर्ण गोंय बंद जातालें.
एक मंत्री आपल्याल्या पुतोडेचे मार्क वाडयता मेडिकलान ऍडमिशन मेळपा जाय म्हण संपूर्ण गोंय पेट्टा आणि त्या मंत्र्याक आपल्याल्या पदाचो राजिनामो दिवचो पडटा ही अशी परिस्थिती आशिल्ली. आयचे तारखेक गोंयची सगळी 5 इंजिनियरींग कॉलेज बंद जावन रस्त्याचेर येवपाचे आमी इंजिनियर जावन कितें करपाचें काम भुरग्यांनी आयज तारखेक जावपाक जाय आशिल्लें. इफेक्ट जातलो आतां ह्या युथाचेर दिसता तुमकां? 100% युथाचेर जर दोन तरेचे असतात. एक तो ओपनली रस्त्यार येता, बोवाळ मारता, बशी फातरात कितें तरी करतलो आपल्या दिशेन प्रगट म्हणटा तुमी आतां सत्ते विरोधात येता. अदरवायज तो मत हाली थंय ताका 200 लोक सिलेक्ट जाला आनी 2000 भायर पडलाली. सत्ते विरोधात रस्त्यार येतले काय म्हणटा तुमकां? डेफिनेटली रस्त्यार आयले हाजी पयलीं आयला न्ही. आतां तूं कोलाची हें घे, कोला भितर यूथ कितलो आशिल्लो, यूथ मेन आशिल्लो पावर. तुम्ही जर चांदरचो जर मोर्चो पळयलो जाल्यार यूथ पावर वॉज द बिगेस्ट पावर त्या दीस. सो फक्त तो चॅनलायज करपा जाय कोण तरी. आतां तुमी म्हणटा मेनू कार्ड आसा BJP गव्हर्मेंटाचें, तुमी तेंचे बरोबर आसतना नाशिल्लें तेंगे मेनू कार्ड? दुर्दैवान ते जर आशिल्ले जर जाल्यार आमी तेन्ना तेंका दिताले चाबूक. त्या वेळाचेर कांय अपॉइंटमेंटूय जाल नाशिल्ल्यो. तशी जर आशिल्ली जर जायत आमी तेन्ना चाबूक दिवपा तेंकां. मुख्यमंत्र्यान जाहीर वक्तव्य केलें की कोणी जर पयशे दिलात जाल्यार ती कंप्लेन फायल करची आपल्या म्हऱ्या हाडची. ताणें त्या भुरग्याक कंप्लेन केली 3/4/2021. कॉपी आसा, हांव कॉपी धाडटलो म्हाका. ती कंप्लेन केली एप्रिलाच्या 3 तारखेर. त्या दिसा साकून ताजेर केन्नाय एक पोलीस स्टेशनान ताका आपयलें ना, कांय ना, कांयच जालें ना. मागीर तो विशय आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टी कडेन आयलो. आमी तो प्रेस कॉन्फरन्स घेतले. प्रेस कॉन्फरन्स घेतकर त्या भुरग्याक आपूण हाडून ताका धरपाचो प्रयत्न केलो. परत ते बंद पडले आनी मुख्यमंत्र्याक जेन्ना पत्रकार भावांनी पणजी विचारले तेन्ना तो सांगता कोणूच फुडें येना, कोणूच सांगना म्हणून. ताज्या वयस्टीक सुद्दां ते लेटरां सगळे खंयच्या दिसा कंप्लेन केली, त्या मनशाचें नांव, ताजो एड्रेस सगळें धाडलेलें आसा. पूण त्या तेगेल्या वयस्टीक कडच्यान कांय रिप्लाय आयलो ना.